आयज आमी आमचो जो सर्व सुरक्षा अभियान आसा तो चालू दवरलेलो आसा आनी ह्या सायडीक आमी गांवसवाडेन येल्ले आसा. हे एक आमचे हांगा कपेल आसा, एक इम्पॉर्टंट हांगा एक हे आसा स्कूल आसा आनी हे आमचो म्हापशेचो वन ऑफ द लास्ट म्हणटा न्हू तो वॉर्ड. आनी हांगा जे आसा आमी पळयतात की खूब रस्तो जो आसा आमचो तो बिकट परिस्थितीन आशिल्लो आनी स्कुलाक वचपाक सुद्दां तांकां खूब त्रास जाताले, लोक पडटाले. सो ही लोकांची मागणी आसली त्या हिसपान आतां एक्चुली सरकाराचें काम आसा हें की कावन्सिलरान हे एरियाक पळोवंक जाय आशिल्लें. 5 वर्सां उपरांत तेंच्यांनी रोड केला म्हापसा आफ्टर 5 years. ओके, थँकफूल आसा हांव, धन्यवाद म्हणटा सरकाराचो, MLAचो की तेणें केलो. पूण जे प्लॅनिंग आसा तेतून हे जो मार्ग आसा तो नाशिल्लो आनी थंय मेरेन लास्ट जे आसा रोड सोंपलो आनी खंय लोकवस्ती आसा जे आमचे लोक हांगा रावतात पळय थंय ते पावले ना आनी तेका लागून आमकां हे घेवचें पडलें. कित्याक पब्लीक सेफ्टी खातीर हो रोड खूब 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 प्रॉब्लेम करपाक लागलेलो. भुरग्यांक सुद्दां करतालो प्रॉब्लेम, तेंचे जे पेरंट्स आसा जे स्कुलाक घेवन येता भुरग्यांक तांकां सुद्दां करतालो प्रॉब्लेम. सो आमचो एज अ वॉयस ऑफ म्हापसा जो आमचो प्लॅटफॉर्म आसा आनी आमी जे आसा ते म्हापसाचे जे इश्यूज आसा ते सद्दां आमी घेतात. खंयचे बर्निंग इश्यूज आसा, इम्पॉर्टंट इश्यूज आसा ते आमी घेता. सो हे आमचो कर्तव्य आसा की खंय जे एमर्जन्सी हांकां गरज आसा ती आमी करून दिवची. म्हणून हे आयज आमी काम करता, कंप्लीट करून दितात. आमचे जे लोक आसा हांगा गांवसवाड्याचे तांकां हांव इतलेंच सांगता की ह्या फावटी तुमी जे आसा जे कोणाक तुमी निवडून दिता पळोवंक जाय की बाबा तो फक्त एकूचदां येता आनी वयता की तो 5 वर्सां प्रोलॉंग कंटिन्यूअस काम करता. पळया खुबशे लोक आसा तेंचे कडेन खूब पयसो आसा, तांकां कांय प्रॉब्लेम ना, येता पयशे उडयतात आनी चलोंक लागतात. तेजे उपरांत कितें जाता, भोगता कोण, भोगता ते आमी. दिसाक एकूचदां पयशे मेळटले. पूण तुमी आतां जी एक हॅबीट घालूंक जाय की काम कोण जे करता, परफॉर्मन्स कोण दिता तांकां तर तुमी संदी दिवची. हीच म्हाजी मागणी आसा, कडकडीत विनंती मनांतल्यान. धन्यवाद.